Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. चेंगराचेंगरीच्या प्रकरणात मुख्यमंत्र्यान हाय लेवल बसका घेवन फॅक्ट फायंडींग कमिटी नेमल्या. तेन्ना एखादो फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट आयल्या उपरांत तेजेर उलोवप योग्य थारतलें. अननोन पर्सन्स कंप्लेन रजिस्टर्ड केल्या. स डेथ जावप is a major incident in the state. त्या खातीर हेजेर एफआयआरूय फायल केल्ली आसा. जरी क्रावड व्हडलो आसलो जाल्यार इनिशिएट खंयच्यान जालो हाज्या खातीर इन्क्वायरी ही डिटेलान जातली. ह्या इन्सिडंटाची पुराय इन्क्वायरी करपा खातीर magistrate committee, fact finding committee, Sandeep Jackies, secretary revenue हाज्या सकयल आमी आमचे संदीप जॅकीस ही कमिटी चेअर करता. श्रीमती वर्षा शर्मा, डीजी रेंज मेंबर, हाजे मेंबर आसा. परिमल अभिषेक, डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट, हाजो एक मेंबर आसा आनी त्रिकम सिंग वर्मा, एसपी सावथ, ह्या कमिटीचो मेंबर आसा. फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट्स फाल्यां पर्यंत दितले. ज्यांची डेथ जाली, सरकाराच्या वतीन तांच्या कुटुंबिया खातीर, कुटुंबियांच्या प्रती संवेदना आसा. आमकां दुख्ख आसा. आमी तेच्या दुख्खात सहभागी आसा. येल्लो ताका आमी 10 लॅक्स रुपीज दिवपाचे जाहीर करता. ज्या सही जाल्यार 10 लॅक्स रुपीज मेळटले आनी जे क्रिटिकल एडमीट उरले on the hospital basis report, अशा लोकांकूय बी आमी 1-1 लाख रुपया दितले. शिरगांवा हे सुवातीर धोंडांची गर्दी आनी उपरांत दुर्दैवी घडणूक जाली. थंय सुवात उणी आनी रस्त्या कुशीक शॉपां लायतात. धोंडांक यो वच करपाक वेगवेगळी वाट दवरची म्हूण मुख्यमंत्र्यान सांगलें. ते निदान कट जावन रोड लेवल जाता, स्लोप कट जाता आनी जाता तितको वायडनींग करप. आनी नेक्स्ट टायम जेवा पळय न्हू, हेका मदीं सामकें लास्ट पर्यंत, म्हणजे एंट्री करून थंयच्यानूच हेका बॅरिकेटींग अशें करपाक जाय, हे ही ही सायड वचपाकूच आनी ही सायड येवपाक. मजगतीं, भलायकी खात्यान गंभीर दुयेंतीं खातीर खासा वेवस्था केल्या. पूर्ण गोवा मेडिकल कॉलेजाची एमर्जन्सी सर्वीस सक्रिय केल्ले आसा आनी सगळे पेशंटाचे योग्य तरेन ट्रिटमेंट चालू आसा. जे इंजर्ड आसा, जेंचे जीवन गेल्लें आसा, तेंच्या परिवारा बरोबर आमची टीम इंटरॅक्ट करता आनी जें कितें आमकां करूंक जाय एक राज्य म्हणून, आरोग्य सेवा म्हणून, आमी सगळें करपाक आमी फुडें सरल्या. आमी एक सिनियर मोस्ट डॉक्टरांची इंटरडिसिप्लिनरी टीम केल्या, just to see that people who are critical with us, they are given proper treatment आनी म्हणजे मॉनिटर्ड. मजगतीं, फॅक्ट फायंडींग समितीन शिरगांवाक घडणूक थळाचेर वचून पळोवणी केली. समिती आयतारा रिपोर्ट दितली. Bureau report, Prudent.